काणकोण ते पेडणे मेरेन फास्ट ट्रेन 6 फेब्रुवारा सावन प्रयागराज महाकुंभाक ट्रेनी. आयआयटीचो कॅम्पस अवनूज वृद्धाश्रमाक आर्थीक आदार, मुख्यमंत्र्याच्यो घोशणा. 3 मायनिंग ब्लॉकांक एसी रेंवकारांकूय थाकाय. स्टेट एन्व्हायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटीची मांडवी जुवारी 12 सुवातेंनी रेंव काडूंक एसी. म्हादयचें प्रकरण सुप्रीम कोर्टाच्या कॉज लिस्टांतल्यान भायर 30 जानेराक आशिल्लें, आयलेंच ना. आतां केन्ना जावपाचें तें खबर ना. गोंयच्या टिमींचो दिल्ली रित्यो खेपो. अँटी नार्कोटिक सेलाची वागातोर धाड, 24 लाखाचे ड्रग जप्त, जर्मन नागरिकाक धरलो. हणजूणच्या क्लबाची डिसेंबरातली सीसीटीव्ही फुटेज कशी डिलीट जाली सोदून काडात, मेळना जाल्यार लेखी जाप दियात, हायकोर्टाची एसपीक ऑर्द. दिवचल पुलिशेचे तालवाचे पयशे हांगचे थंय ऑडिटार, 17 लाखां वयर हिसबाकूच मेळना. कांड करपी दुबावीत बायल कर्मचारी ट्रान्सफर घेवन पावली कोलवाळे एस्कॉट सेलांत. मातशी शिंगां आपटली म्हूण दारा भायर सरलो, पक्ष सोडलो, दुसरो पक्षांत वचुना. आदलो मुखेलमंत्री पार्सेकार उलयलो, दामू खंय बरो इश्ट, योग्य वेळार योग्य निर्णय. काणकोण उसगांव पेडण्यार रानटी जनावरांचो धुमाकूळ, गवे बिबटे लोकांच्या घरादारांनी पाविल्ल्यान थंय भंय. रानटी जनावरांक खात्यान उपाय करचो, लोक मागतात. ट्रम्प प्रशासनाची बेकायदेशीर भारतीय मायग्रंटांचे आड कारवाय, बेकायदेशीर भारतीयांची भारतात रवानगी सुरू, 205 भारतीयांक घेवन पयले फ्लायट भारतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी डोनाल्ड ट्रम्पाची 13 फेब्रुवाराक वॉशिंग्टन डीसींत बसका. ट्रम्प प्रशासन 2.0 प्रधानमंत्री मोदी बरोबर पयली बसका.